मडगांव खारेल वाठारांत बेकायदेशीरपणान हाडून उडोवपी घराच्या वण्टीची माती गुण्यांची रास ओतोवपी ट्रक पोलिसांनी जप्त केलो. पळयात. मडगांव वाठारांतलो खारेल हो वार्ड नगरसेवक महेश आमोणकराक लागता. ह्या वाठारांत फाटले कितलेशेच दीस जाले ट्रकांनी घरच्या मोडक्या वण्टीची माती गुणे हाडून उडयताले. नगरसेवकान हो ट्रक रंगे हात धरलो. पुलिसांनी ट्रक जप्त केलो. असली बेकायदेशीरपणां ह्या वाठारांत खपोवन घेवचो ना. नगरसेवकान शिटकावणी दिल्या. म्हाजो वॉर्ड हो खंय तुका न्ही हांगच्यान पडटा ही सायडीक पळय ते सायडीन बेनावलीम पडटा. म्हणटकूच म्हाका फोन आयलो आमगेले कितें हांव ते आशिल्लो आसा पणजे वचपा भायर सरितल्यान की फिलिंग चालू आसा म्हणून. अरे हांगा माती घालता हाडून 2-3 ट्रीप आतां हांगची घाण सगळ्यान उडयल्या. म्हाका त्या बड्ड्या कोणाले घर मोडला कितें घालता हाडून एकलो उडोवपा लागलो म्हणजे तेजी गाडी आतां सीज केली. आमचो PSI शुभम आयलो आनी स्टाफ आयले सगळे ते लेबरांक घेवन येवन बिंदास दुसऱ्यांचे कॉन्स्टिट्युन्सीन जावं दुसऱ्यांच्या वॉर्डान हाडून तूं घालतलो परमिशन ना काय ना. रोड करताय कोणे रोड करपा ताका सांग म्हणून गाडी सीज करपा लायले ताका. हांव असले कोणी माझे फ्रेंड सुद्दां आतां फोन आयल्लो म्हाका आमगेल्या फ्रेंडाचो आपली हांवें म्हाका काय लागना ऑलरेडी सांगला हांवें आनी आमदाराकूय कळयला हांवें PIकूय सांगला मातशें तेजेर हें करपाचें एक्शन घेवपाची म्हणून. ते नाका जाल्यार फिलींग हांव कशें करून घेवपा ना. आमकां 1 वर्स उरलां आनी लोकांचे बरे भशेन आमचें कार्य करता तशें कार्य करत रावपाय म्हाका वॉर्डान. खंय तुका नाका जाल्यार हांव खपोवन घेवचोच ना हेज्या फुडें बेजार जाल्यार जावं खंय तुका न्ही. म्हणटकूच देव बरें करूं म्हणटा आमगेलो PI फटाफट 2 मिनटां गाडी धाडली तुळशीदास नायकाक आनी सीट धाडली आनी तेका गाडी व्हरता सीज केलें तेंच्यानी. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, समृता खणगांवकर आनी मुजेफ शेख.